एके महत्वाचे घडणुकेत वास्को पोलिसांनी बायनाच्या फातिमा मंजिल हांगा जाल्ल्या लूटमार प्रकरणात सुरेश पुजारीक अटक केला। 18 आणि 19 जानेवारी मजगती थळावो नगरसेवक आणि आदलो वास्को भाजपा मंडळ अध्यक्ष दीपक नायकाच्या कार्यालयातल्यान 25,000 रुपया चोरपाची घडणूक घडिल्ली। हे घडणुकेचेर आमचो रिपोर्टर हिरू महालेन चड माहिती दिल्या, पळयात। गोंयांत चोरयेच्यो घटना वाडत आसात आनी हे खंय तरी कंट्रोल जावपाक गोवा पुलिसूय प्रयत्न करतात अशें दिसून येता। पूण खंय तरी शेनवार राती कडेन बायणा पाटलोंग बायणा हांगा एक चोरी जाल्ली आसा। वास्कोचे एक्स नगराध्यक्ष दीपक नायक तशेंच बीजेपी मंडळाचे प्रेसिडेंट आसलेले हेंच्या दीपक नायकाच्या हेच्या ऑफिसान खंय तरी चोरी जाली। रातचे ऑफिस बंद आसलें तेन्ना ऑफिसाचें जे शटर आहा हे खंय तरी फोडून त्या भितर वचून भितरचे ड्रॉवरांतले 25 ते 30,000 रुपया हे चोरयेक गेल्ले आसा। आनी ही चोरी केल्या उपरांत हो जो चोर आसलो तो थिंगासून फरार जालो। वास्को पुलीस स्टेशनाचेर तेंच्या दीपक नायकाच्या भावान कंप्लेंट दिली। तशेंच दीपक नायक आउट ऑफ स्टेशन आसल्या कारणान तेंच्यांनी येवन हेची चवकशी करपाक लागली। आनी काल सांचे हो एक्यूज जो आसलो तो वास्कोच्या गार्डनान वास्को जे चिल्ड्रन्स पार्क आहा ह्या एरियेन फिरतालो तेन्ना वास्कोचे LIB टीम आनी वास्कोचे PI हेंच्यान ताका वचून धरलो आनी ताका ताब्यात घेतलो। सध्या ताका रिमांडा खातीर आतां व्हेल्लो आसा। फुडलो तपास चालू आसा। आमच्या ऑफिसान म्हजें पर्सनल ऑफिस जें आसा पळय त्या ऑफिसान शेनवार दीस रातची चोरी जाली आनी चोरी जाली तेन्ना एक्चुली हांव तिरुपती गेल्लो आनी तिरुपती गेल्ल्या पण तेन्ना संडे आमकां कळ्ळें की राती आमच्या ऑफिस फोडून चोरी जालेली आनी म्हाज्या ऑफिसांसून 31,000 रुपया 25-30,000 रुपया चोरून येयले। आनी जेन्ना हांव हांगा नासलेलो सो म्हाज्या भावान म्हाका सोमार दीस सकाळीं फोन केलो की अशें आमच्या ऑफिसान चोरी जाल्या आनी ते पयशांचे पावस जे आहा ते कोण चोरान घेवन गेला। सो तो म्हाका विचारपाक कंप्लेन करपाचें कांय नाका। सो हांव तिरुपती आसल्या कारणान ताका सांगलें हांव आयज फाल्यां सकाळ पावता आनी मागीर डिसायड करता म्हणून सांगलें। सो आमी सकाळ फुडें हांव तिरुपतीसून गोंयांत पावलो तेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर आमी गेले तेन्ना पयलें की अशा PIक सांगलें आमी म्हाज्या ऑफिसान चोरी जाल्या 30,000ची 25-30,000 रुपया आमचे ते पावचूच ना जाल्यार आनी ते चोरी कारण PIन म्हाका इंस्टंट कंप्लेन FIR फायल करपाक लायली आनी आमी कंप्लेन रजिस्टर केली। रजिस्टर केल्या उपरांत अवघ्या एकाच दिसान म्हणजे मंगळार दीस आमी जेन्ना कंप्लेन फायल केली तांची बुधवार दीस म्हणजे काल म्हाका दिसता आमच्या वास्को पुलीस स्टेशन PIन त्या पुलिसांक ट्रेस केलो आनी त्या चोराक घट धरलो। हांव एकूच सांगूंक सोदता की तुमच्या माध्यमांतसून की जे हे वास्को मतदारसंघान रातचे पेट्रोलिंग करपाची गरज आसा कित्याक खंय चोर भोंवता कांय कळना। एकूच रिक्वेस्ट करता PI DYSP की जे पेट्रोलिंग आसा पळय ते मातशें डबल करचें आनी जे आयसोलेटेड एरिया आसा लायक बायणा म्हण जे खाऱ्यावळ्या म्हण मंगूर एरिया म्हण ह्या एरियांनी म्हाका दिसता रातचे पेट्रोलिंग करपाची गरज आसा। नो डावट आमचे पुलीस सक्षम आसा आनी पण तेजें बरें काम केलें पण आनी एकदां तांकां देव बरें करूं म्हणटा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीष परब आनी सानिका नागवेकार।